मांडवीचे पोन्ने ब्रिजाचेर आसा आतां आमी आनी आमी तुमच्या नजरे मुखार आनी एक घेवन येता एक जो हांगासर तुमी पळोवंक शकता हो ड्रम गेले कितलेच म्हयने हो हांगासर आसा. जो आसपाचें कारण म्हणजे हांगा जेन्ना काम चालू आसलें पेंटींग आनी ब्रिजाचें बारीक काम चालू आसलें तेद्या वेळार हे ड्रम्स हाडून हांगा दवरलेले. बट आतां पळोवपाक गेल्यार हो ड्रम हांगाच परमनंट स्थान घेतलेलो आहा तेणी आनी हांगाच तो कितलेच म्हयने असोच आसा. बट प्रॉब्लम हे आसा की हांगासर रातच्यो केन्ना केन्ना लायटी चलना. जेन्ना इंडिकेशन सुद्दां ना, कांय रेडियम ना, कांय ना. बट हो ड्रम म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरान काडूंक जाय आसलो बट आजुनी काडूंक ना, तो तसोच आसा. जेन्ना आमी सेफ्टीचें उलयता तेन्ना पळोवंक शकता तुमी सेफ्टी कशें कन्सर्न आसा हें पळोवंक शकता तुमी. हो आतां ड्रम तुमकां दाखयता कशे तरेन हो भरलेलो आसा आनी हो हांगासर आसा आनी गाडयो पळोवंक शकता तुमी क्लोज हेका तेंकोन वयता गाडयो. बट अशें इतली घटनाय जाल्या, एक दोग जाण पडल्याय हांगासर हेका लागून. बट हो ड्रम आजुनी काडूंक ना. सो हेचेर ऑथॉरिटीन लक्ष दिवचें, ट्रॅफिकान लक्ष दिवचें, काडचो बेगींतलो बेगीन हो ड्रम आसा तो. आनी रातच्या वेळार हो ड्रम कसोच दिश्टी पडना. तो आमी पळोवंक शकता हो ड्रम मदीं आसा. कितले लागच्यांनी ह्यो गाडयो पासार जाता तुमी पळोवंक शकता. आतां पळयात कशे गाडयो ह्यो डेंजरसली तेंकोन वयता तुका. बट हांगा व्हडली दुर्घटना घडूंक शकता. रातचो हांगा कोण तरी पडलो अशें आमी हें जालां. बट हांगाच्या लोकांनी सांगलां आमकां रातचो लागून पडलो म्हणून हेका ड्रमाक. बट हो ड्रम आसा तसो आसा. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.